Letting the cat even further among the pigeons, the Congress party has officially announced former Chief Minister Pratap Singh Rani as its candidate for his stronghold of Porie. Earlier, the Congress bloc from Porie met Rani Sr. after the controversy created by his son Vishwajit Rani. Congress workers from Porie met Pratap Singh Rani a day after his son Vishwajit challenged his father to retire in dignity or get ready for defeat with a margin of 10,000. A day after the controversy, Congress Central Committee issued another list of candidates announcing just one name, that of Pratap Singh Rani, as Congress candidate from Porie. आज अख्या बिचोले तालुक्यान तशेंच गोंयांक एक आनंदाची बातमी जी काल आमचे पयलींचे आदले मुखेलमंत्री श्री प्रताप सिंग जी रावजी राणे साहेब हांच्यांनी काल त्यांच्या कार्यकर्त्यांच्या आग्रहा खातीर त्यांच्यांनी काल अनाउंस केलें की ते आज निवडणूक रिंगणा उतरता आनी आमकां सगळ्या बिचोलच्या लोकांक आनी सत्तरीच्या लोकांक तालुक्यांत एक अभिमानाची गोष्ट तेंचो एक काँग्रेसचे एक आशिर्वाद आनी आमच्या बिचोले तालुक्याक एक आशिर्वाद हो मोठी आमकां अभिमानाची गोष्ट आसा आनी त्यांच्या आशिर्वादान आमी बिचोलेचे जितले सीट आसा ते काँग्रेस परत एकदा निवडून येतली अशी खात्री आसा आमकां आनी त्यांचे सदैव आशिर्वाद आमकां आस काँग्रेसीक आनी आमचे जे सिनियर राणे आसा तेंची आयज गोंयांक गरज आसा बिचोले तालुक्याक गरज आसा आनी गोंयां वाचोवपाक तेंच्यांनी फुडाकार घेवचे अशें आमी सगळ्या कार्यकर्त्यांच्या वतीन विनंती करता आनी त्यांच्या आशिर्वादा खातीर सगळ्या कार्यकर्त्यांनी वावरचे अशें हांव सगळ्यां कडेन मागतां. विश्वजीत हॅड अटॅक्ड इन टू हिज फादर येस्टरडे टेलिंग हिम दॅट ही वूड कंटेस्ट इन पोरिये हिमसेल्फ अँड बीट हिम बाय अ मार्जिन ऑफ 10,000 वोट्स अँड टेलिंग हिम टू रिटायर. हांव पोरिये मतदारसंघान हांवें ऑलरेडी आमच्या पार्टीचे अध्यक्ष कडेन हांवें चर्चा केल्या. हांव भारतीय जनता पक्षाच्या तिकीटाचेर रावतलो. काँग्रेसचे अस्तित्व व्हर्च्युअली झिरो जाल्ले आसा गोंया राज्यात आनी प्रताप सिंग राणे ह्या गोंयान रावप योग्य न्ही पूण तांकां रावपाचेंच आसा जाल्यार म्हाका तरी दिसता की म्हाका आयज पार्टी खातीर हांव भारतीय जनता पक्षाच्या तिकीटाचेर हांव पर्य मतदारसंघाचेर हांव बीजेपीचेर हांव थंय निवडणूक लढोवपाची म्हाजी पूर्णपणे तयारी आसा. काँग्रेस कोणी प्रेशरायज करूं दी हांव बहुमतांनी 10,000 मतांनी हांव सीट निवडून हाडटलो. म्हाका काय प्रॉब्लम ना आनी हे जाणटे कार्यकर्ते आपल्या स्वार्था खातीर कोण तरी गेलो आसतलो तेंचे कडेन आपल्या स्वताचे स्वार्थ जो आसा ते गेले आसतले म्हाका दिसना कोण इलेक्टेड मेंबर वयतलो. लेटर ऑन विश्वजीत टूक टू ट्विटर सी वॉट ही ट्विटेड. महेश गोवेकर फॉर गोवा 365 फ्रॉम बिचोलेम.